सगल्यांक तुमकां ह्या देव मंदिरांत मागण्याच्या मोनान जमा जाल्ल्यांक माई मोगाचो येवकार. आमी सगलीं ह्या वेळार एक पवित्र सभा कशी ह्या जाग्यार एकठांय जाल्या, कित्याक जेजू आमकां भेटूंक पवित्र ओस्तीच्या रुपान येता. जेजूक ओदीक चिकटून रावूंक, ताका लागशिल्ल्यान अणभवूंक आनी जेजू आमकां कितें सांगता तें चितान आयकूंक हो वेळ आमी ताच्याच सांगाता सारतल्या. जेजूक आमी खरीपणी अणभवतले जाल्यार आमच्या जिविताचे दर एके घडयेक जेजूचें देवीक आसणें आमी भोगूंक गरज. जेजूचें देवीक आसणें आमी भोगूंक ह्या देव मंदिरांत आयल्या. जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसता, आमकां राखता आनी सांबाळटा. ह्याच खातीर ह्या पवित्र वेळार आमी जिव्या जेजू भोंवतणी एकठांय जावन ताचीच वळख घेवंक आमी प्रयत्न करुया. जेजू आमचो दर एकल्याचो मोग करता, तर ह्याच जेजूच्या विशाल मोगांत आमी रिगुया आनी हो मोग आमी अणभवुया. मोगाल जेजू, तुज्या पांयां सोरशीं आमी एकटवल्या. सगळे आमचे काळजाचे उल्हास आनी दास्ती तुका उक्ते करूंक सोदता. तूंच आमचे सोवें बिराड कर आनी हें सगलें वायट पयसाय म्हूण मागता. तुजो देवीक उजवाड आमचेर घालून आमचीं काळजां कालोखांतलीं काड म्हूण मागता. ह्या वेळार आमी मान बागावन खालतिकाय जेजूक आमी नमस्कार करुया. ह्या वेळार गीत आमी गावया. प्रभू जेजू R30. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. तुका मोहिमा, तुका आळगा वंदन, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकार आठोवन करताव आमी गायोन. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू
चोड तुका बोजोन करता आखी पृथ्वीर तुझी कीर्ती गाजता सगली रोजना तुझी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. देवान आमकां साबार देणी दिल्यांत. ही देणी आमच्या जिवितांत फायद्याक पडटा तसली करूंक आमी वावरुया आनी उपकारी मोनान आमी देवाक आर्गां दिवया. दर एका मागण्या फाटल्यान गावून आमी जबाब करुया. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायमो शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायमो शीम नासलोलो. सोम्या जेजू आमच्या जिवितांत तुज्या आसण्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. जबाब परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायमो शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायमो शीम नासलोलो. सोम्या जेजू ह्या वेळार तुवेंनूच आमकां सोगल्यांक ही स्वातेर एकठांय केल्ल्या पासत आमी तुका दिनवास दिता. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायमो शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायमो शीम नासलोलो. सोम्या जेजू आमच्या गांवांत आमचे फिरगोजेंत आमचे समुदायेंत तुजो वावर करूंक तुवें आमकां सोगल्यांक बरे भलायकेन सांबाळला देखून आमी तुका दिनवासता. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायमो शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायमो शीम नासलोलो. मोगाल जेजू आमी पातकी जावनूय तुवें आमचो मोग केलो. मनीस जावन आमचे पासत तूं मेलोय. ह्या तुज्या मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता. परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायमो शीम नासलोलो. परमेश्वर
कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. सोम्या जेजू, जिविताच्या दर एका पावलार संस्कारा वरवीं तूं आमकां कुरपेन भरताय. ह्या संस्काराच्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासतांव. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. सोम्या जेजू, आमच्या जिवितांत येतल्या तरेकवार वायटा विघ्नांतली तूं आमकां राखताय आनी सांबाळटाय देखून आमी तुका आर्गां दितांव. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. जेजू सांगता आमी आसां. जेजू आपली बरी खबर आमकां सांगूंक सोदता. जेजूचो ताळो ह्या वेळार आमी आयकुया. सगलीं उबी रावया आनी आमचें काळीज मन उक्तें करून चितान देवाचें उतर आयकुया. मार्कूचें शुभ वर्तमान 5 वोळ 1 ते 20. ते दोर्याचे पेले तोडी जेराजनाच्या मुल्कान पावले आनी जेजू होड्यांतलो भायर सरतोच मेळो आत्मो बसलोलो एक मनीस समाधी मदलो भायर सरून रोखडोच ताका मेळूंक आयलो. ताणें समाधी मोदें आपलें बिराड केल्लें आनी सांकळींनी लेगून कोणाच्यान ताका बांदूंक जायनासलें. कित्याक सोबार पावटी ताका कोड्यांनी आनी सांकळींनी बांदलोलो, पूण ताणें सांकली तोडलोल्यो आनी कोडे मोडून उडयल्ले. कोणाच्यान ताका दोमावंक जायनासलें. सगल्या वेळार दिसाचो तसो रातचो तो समाधी मोदें आनी दोंगरांचेर आसतालो आनी हुयेली मारून आपणाकूच फातरांनी गावे करतालो. पयस तावन जेजूक पळोवन तो धांवून आयलो, ताचे मुखार सोरपटलो आनी व्हडल्यान बोब मारून ताणें म्हणलें, जेजू, बोव वर्त्या देवाच्या पुता, म्हजे कडेन तुका कसलें काम आसा? देवाच्यान तुजे लागीं हात जोडून मागता, म्हाका दोगडाय नाका. कित्याक जेजू ताका म्हणटालो, मेळ्या आत्म्या ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी जेजून ताका विचारलें, तुजें नांव कितें? आनी ताणें ताका जाप दिली, म्हजें नांव लस्कोर, कित्याक आमी खूब जाण. आनी आपणाक मुल्का भायर घालिनाका म्हूण तो ताचे कोडे लाल्योन मागतालो. थंय दोंगऱ्या लागीं दुकरांचो एक व्हड हिंड चोरतालो आनी देंवचार ताचे लागीं अशें मागूंक लागले, आमकां ते दुकरांनी धाड, तांचे भितर आमकां रिगूं दी. जेजून तांकां रोजां दिलीं आनी ते मेळे आत्मे भायर सरून दुकरांनी रिगले आनी सुमार
2,000 दुकरांचो तो आख्खो हिंड कडशा वेल्यान दोरयान शेवटलो आनी बुडून मेलो. तांचे राखणे पळून गेले आनी नोंगरांत आनी खेड्या गांवांनी तांणी ही खबर कळीत केली. आनी लोक कितें जालें तें पळोवंक आयलो आनी जेजू सोरशी येवन देंवचार कोश्टायतालो तो मनीस मुणगे जाचेर लस्कोर बसलोलो तोच आंगावली न्हेसून आनी तकलेन सारको जाल्लो थंय बसला तो पळोवन तीं भियेलीं. जाणी देंवचार बसलोल्याक कितें घडलें आनी दुकरां विशीं कितें जालें तें देखलोलें तांणी हेरांक सांगलें. तेन्ना तो लोक आपल्या मुल्कांतलो भायर सरून वच म्हूण जेजू कडेन मागूंक लागलो. आनी तो होड्यार चोडटना देंवचार बसलोलो तो मनीस आपणाक ताच्या सांगाता रावूंक दी म्हूण मागूंक लागलो. पूण जेजून दिलें ना आनी ताका सांगलें, तुज्या घोरा आनी तुज्या लोकांशी वच आनी सोर्बेस्परान तुजे खातीर केद्यो व्हडल्यो वस्तू केल्यो आनी कशी ताणें तुजी दया केली तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा खातीर केद्यो व्हडल्यो कोरन्यो केल्यो त्यो 10 नोंगरांच्या मुल्कांत परगटूंक लागलो आनी सोगलीं अजाप जातालीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. निकत्याच आयकल्ल्या देवाच्या उतरांत आमकां एका देंवचार बसलोल्या मनशाची खबर मेळटा. ह्या मनशाक एक मेळो आत्मो खूब त्रास दितालो. सांकळींनी लेगून बांदून दवरल्यार तो सांकळ्यो मोडून उडयतालो. पूण जेन्ना जेजू ताका भेटटा त्या वेळार त्या मनशा वेलो मेळो आत्मो पयस जाता. हे जेजूचे दयाल कोरने उदेशी त्या मनशाक थारोवन फावो जाता. ताचे कोश्ट जेजू पयसायता आनी ह्या मनशाक जेजू दया दाखयता. आमच्या जिवितांत आमी चुकता तेन्ना आमी देवाचे काकलुटीक उलो मारूंक गरज. दयाल कोरन्यो आमच्या जिवितांत भोव गरजेच्यो. ह्या आधुनीक काळांत आमी जियेता आसतना आमच्या समाजान दया उणी जाल्ली आमकां दिसून येता. हांचे परिणाम म्हणल्यार अन्याय, जोगडी आनी झुजां, दुसऱ्यांचें सूख समजून घेवंक आमी पावनात. ह्याच खातीर दया आमच्या समाजांत भोव गरजेची. जशे परी देंवचार बसलोल्या मनशाक पेकोवणी फावो जाली आनी तो भोव कुशाल जावन देवाची तुस्त केली आनी देवाची दया अणभवली, तशीच आमी जेजू लागीं आमचे सोवे दया मागुया. देव आमकां सोर्व देण्यांनी भरता आनी बरीत आसा. जशे परी त्या मेळो आत्मो बसलोल्या मनशाक
मेळो आत्मो काडून देवान ताची सोवें दया दाखयली आनी हे उद्देशी त्या मनशान देवाक वाखाणलो. तशें आमी आमच्या जिवितान देवाची बेसावां अनुभवतात तेन्ना उपकारी मनान आमी देवाक वाखाणूंक फावो. देव आमकां जायत्यो मिलाग्री फावो करता, पूण जायते फावटी आमी त्यो वळखून घेवंक विसरता. देवाची दया आमी अनुभवूंक फाटीं उरता. देवाची बेसावां आयज आमकां फावो जाल्यांत तांचे पासत खुशालकायेन देवाक आर्गां दिवया. आमच्या जिवितांत देवान आमकां बरें केलां, ताचो उगडास आमच्या जिवितांत आमी सदांकाल दवरुया. ह्या वेळार थोडो वेळ ओगेपणान आमी नियाळ करतना कांय प्रश्न आमी आमकांच विचारुया. देव आमचे सोवें कोण पोरी दया दाखयता काय? देवान आमचे सोवें दया दाखयली तशीच आमी दुसऱ्याय सोवें दया दाखयता काय? देवान आमकां दिल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आमी ताका वाखाणटा काय? दयाळ कोरन्यो आमच्या जिविताची बुन्याद म्हूण आमी मानून घेता काय? ओगेपणान नियाळ करुया. जेजू सर्व देण्यांचो सागोर, सगली आमची मागणी बापाक तो उबारता आनी आमकां तो मेळोवन घेता. तर ह्या वेळार आमची मागणी आमी बापाक उबारुया. दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब गावून जातलो. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, भोक्तीपणान मारता उलो. आमच्या पाप साहेबाक, सगल्या बिस्म साहेबांक, पाद्रींक आनी माद्रींक जेजूचे ओकोण परगोटणार कोर म्हूण आनी तांकां बरी भलायकी फावो जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, भोक्तीपणान मारता उलो. आमच्या दर एका गोराब्याच्या वांगड्यान जेजू आपलो सोडवोंडार म्हूण मानून घेवंक आनी सेवेत चाकरेच्या मोनान आपल्या सर्व भोंवतणी आसलेल्या मनशांक आदाराची जावंक बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, भोक्तीपणान मारता उलो. वेगवेगळे पिडेक लागून खूब लोक आपल्या जिवितांत त्रास आनी कोश्ट भोगतात. ह्या तांच्या कोश्टा वेळार देवाचो पेकोवणेचो हात तांणी अणभवूंक आनी बेगीनूच
पिडेंतली मुक्त जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, भोवतीपणान मारता उलो. आमच्या दर एकल्याच्या गांवांत तरेकवार समाजीक प्रश्न उप्रासलेले आसात. ह्या प्रश्नांक आमी शांत मनान फुडो करूंक आनी ह्या वरवीं बरे भाशेन ते सुटावे करूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, भोवतीपणान मारता उलो. ह्या वेळार ओगेपणान आमची खासगी मागणी बापाक उबारुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, भोवतीपणान मारता उलो. सगळीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयलोले मागणे उचारून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.